आता बिंबला सीझन रोका भारी राशी राशी बिंबल देता पुरो तोगो पडणं कुसून वता. सो ताका एक सोल्युशन असा, वर्षपुरती त्या बिंबूला स्टोर करू जाता. आता चटतीची मार्केटान मेळचे चिंचामा मस्त खोयल असता आणि मस्त कीड असता. गांवची चिंचामा मेळचे मस्त उणे. तशें आसतना हे आमी बिंबूल वत्ता सुकोवन चिंचामा बदलांनी रंदे घालूंक यूज करीत. हें कंप्लीट सुकोवन पिट्टी करून कुपी कंड्यान घालून फ्रिजान दवरल्यार वर्षपूर्ती येता. पिट्टी करनेशी करूं जाता जाल्यार फ्रिज दवरका म्हणना भायरी असल्यार कांय जायना. जाल्यार पिट्टी केल्यार कंड्यान तो चडटी धरता. हे दिवस गेले तशीची कळे जाता. 10 दिवस जाय जाताना आम्ही बिमलाचे गोज्जू अपलोड केलेलो आसा. तुम्ही पळयन जाल्यार लिंक कमेंटांत आनी डिस्क्रिप्शन दिता पळयात ती. कोणाला हितलांतू बिमला रूख असकी तांकां पूर्ण जनक शेअर करायंती. तुम्ही आमचे वसरीक सब्सक्राइब करने जाल्यार या वीडियो तगू आमचे वसरी नाव येतरक सब्सक्राइब म्हणून बटन आसा त्या क्लिक करायंती आणि ताजे लागी एक घंट आसा त्या घंट मारल्यार तुमकां आमी अपलोड केले तक्षण तुम्ही पळयता. त्या दवरती तुमकां नेक्स्ट व्हिडिओन मेळटा. बाय, टेक केअर.